आयज 97 डेज जाले आणि चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत ह्या 97 डेजा भितून कितले फावटी दिल्ली वचून येयलो तो आयज लोकांनी ताका प्रश्न विचारपाची गरज आसा. दिल्ली लांब आसा काय कारापूर सरवण हो गांव लांब आसा? प्रमोद सावंत बाब हो प्रश्न तुका विचारता, कित्याक आयज तूं चीफ मिनिस्टर ह्या पदाचेर बसलेलो आसा. आयज गोंयान जितले घडामोडी जातात, कितें बरें जातात आनी वायटूय जातात, दोनाय हेका तूं जबाबदार आसा. बरें आसा तें तूं तुजी तोखणाय स्वता करता आनी वायट जे घडामोडी जाता तेचे कोण उलयतलो? तेचे आमचे असले लोक उलयतात जे अशे आंदोलनां घेवन ह्या लोकांक सपोर्ट करतात. कित्याक हें लोकांक कळोंक जाय न्हू की आयज तुज्या सरकारान कितें नाशाडी केला, कितें पाड घातला, खंय दोंगर काबार केले, खंय शेतां पुरून काबार केले, कन्वर्जनां कितलीं केले, हें तूं सांगूंक शकना, हें आमी सांगूंक शकता. स्टेट कितली रिणान आसा, कितले रीण तूं फारीक केलें, हें तूं केन्ना सांगचो ना. प्रमोद सावंत बाब, तूं केन्ना सांगचो ना, आमी सांगूंक शकता. कित्याक आमकां खबर आसा आयज हें तुमी अंधाधुंद जो कारबार चलयला हो तुमच्या फक्त राजकारण्याच्या फायद्या खातीर. आयज लोधा जो प्रोजेक्ट येता तेका कारापूर सरवण गांवचे लोक निशेध करता आनी जेन्युन रिजना खातीर निशेध करता. आयज गांवांनी जर असले 5 लाख 10 लाख स्क्वेअर मिटरांनी जर प्रोजेक्ट येवपाक लागले जाल्यार फुडली परिस्थिती आमची खूब वायट आसा सारकी. आनी हे प्रोजेक्ट कशे येतात तर आमचे जे कॅज्यू प्लांटेशन्स आहा, बाकीची झाडां आहा, औषधी झाडां आहा, हे सगळे नश्ट करून, पर्यावरण नश्ट करून, जंगली जनावरांक बेघर करून, पशु पक्ष्यांक बेघर करून हे सगळे प्रोजेक्ट्स येतात. हे आमच्या खातीर न्हू, हे गोंयकारांक खातीर न्हू. गोंयकार हे एफोर्ड करपाक शकना. हे फक्त मायग्रंट जे भायले जे लोक येतात हे तेंच्या खातीर आनी तुमची पोटां भरपाक राजकारण्याची. आयज अंजुना डॅमाची उदकाची पातळी तुमी सगळे जाण जो कोण बेळगांव वयता चोर्ला मार्गे ते त्या केरी चॅकपोस्टा कडेन रावा, फॉरेस्ट चॅकपोस्ट आहा थंयसर रावा, मातशे फुडें वचा आनी अंजुना डॅमाची पातळी पळया. अजून मेरेन तो डॅम भरना. जो डॅम जुलायाच्या 15 तारखेक अर्दो जातालो भरोन, तो डॅम अजून मेरेन भरना. म्हटल्यार आतां जर सपोज पावस जर कमी पडलो आनी ऑगस्टान ऑटोमॅटिकली पावस कमी जायत वयता जाल्यार आमकां फुडल्या वर्सा उदीक म्हणटा तें आमकां डिसेंबरानूच उदीक काबार जातलें. सो आयज जेन्ना उदीक आमकां इतलें शॉर्ट आसा, कितें त्या टायमाचेर हे मेगा प्रोजेक्ट्स गोंयान हाडप योग्य आसा? प्रमोद सावंत आनी विश्वजीत राणे आनी पंचायत मिनिस्टर मोविन गुदिनो तुमकां तिगांयकूय विचारता, योग्य आसा हें? म्हाका जाल्यार दिसना हे योग्य आसा कशें. सो आयज 97 दीस जाले आयज गांवचे लोक हे हांगा बसले. तुमचें कर्तव्य आसलेलें तांकां येवन मेळोन उलोवपाक तेंच्या बरोबर. कित्याक आयज ह्या लोकांचो तुमी वोट घेवन आयज सत्तेचेर आसा आनी सत्ताधारी पक्ष म्हणटा आमी गोंयान उदरगत केली. खंय कसली उदरगत केली? मेगा प्रोजेक्ट्स हाडपाची, कोल लॉबीक सपोर्ट करपाची, कसिनो लॉबीक सपोर्ट करपाची, बिल्डर लॉबीक सपोर्ट करपाची, हॉटेल लॉबीक सपोर्ट करपाची, ही उदरगत तुमी केली. आनी आयज ही उदरगत केली कितें रे जाल्यार म्हाका एक सांग, गोंयकारां खातीर कितें केलें तुमी? आयज मॅक्झिमम जे पयले तुमची उदरगत ती आमी ह्या लॉबींग खातीर पयले. गोंयकारां खातीर कितें केलें? गोंयकार आझाद मैदानाचेर, लोहिया मैदानाचेर आपापल्या गांवांनी अशे प्रोटेस्ट घेवन बसले. सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार सगळ्या गोंयकारांनी आयज मेळोन विचार करपाची गरज आसा आमच्या गोंयाक खंय वयता तें आनी आमी हे सरकार जे आहा हें गोंयाक खंय व्हरता तें. कित्याक आयज सामान्य जो गोंयकार जो आयज आपलो हक्काची लढाई लडटा तेका हे किंमतूच दिनात. जो लोकल आमदार हांगासरलो आसा कितें तो आमदार सुद्दां आयज ह्या लोकांचेर लक्ष घालिना. म्हटल्यार तुमी विचार करा हे कितले एरोगंट आहात ते. असले लोक सत्तेचेर बसपाचे लायकीचे न्हू. हे फुडें आनी निवडून येवपाक जायना. आयज ही लढाई सरवण कारापूर इतल्या पुरती मर्यादीत ना. ही लढाई गोंयकारांची लढाई. हांवें परत सांगलां, आयज ह्या सरवण कारापूर गांवच्या लोकांचेर येयला, फाल्यां तुमचेर येतलें. चिमलकार भायर सरले आपल्या हक्काच्या लढाई खातीर, मिराबागचे लोक भायर सरले आपल्या हक्काच्या लढाई खातीर, आमचे करमळचे लोक भायर सरले आपल्या हक्काच्या लढाई खातीर, हरमलचे लोक येवन TCPन वचोन थंय बसले. कितें जाल्यार तुमी आयज विचार करा गोंय हे राजकारण्यांनी खंय व्हरोन पावयला तें. कितें आनी थोडेच आमदार आमकां दिसतात विरेश बोरकरा असले, थोडेच आमकां आमदार दिसतात विरेश बोरकरा असले जे सगळ्या आंदोलनांनी पार्टिसिपेट करतात. बाकीचे खंय आसता ते आमकां खबर ना. तुमच्या पार्टींची झगडी मातशी सायडीक दवरा. ऑपोजिशनान तेंच्या पांयां पडटा.
तुम्ही 3 असो नाल्यार 4 असो कितें येया मातसो फरक पडटलो तुमी येशात जाल्यार ती तुमच्या पार्ट्यांची जी झगडी चल्ल्या न्हू सायडीक दवर आनी मातशें मरे हांगा तोंड दाखया मातशें कितें तुमची झगडी आमकां इम्पॉर्टंट न्हू आयज सत्ते खातीर जर तुमी जर झगडटात न्हू कितें जाल्यार फाल्यां सकाळीं ऑपोजिशना तांकां सांगता तुमकां सुद्दां लोक लागीं करचो ना दारार उबो करचो ना तुमकां आयज तुमचें कर्तव्य आसलेलें जे ऑपोजिशनान आहा न्हू तेंच्यांनी सारको हांकां पाठिंबा दिवपाचो उलयले खबरी सांगले पणजे बायट दिली म्हणून जायना सरवण कारापूर गांवांत येया कितें आनी तेंची परिस्थिती पळया 97 दीस जाल्लेले आसा हांव अपील करता सगळे जे ऑपोजिशनाचे MLA आहा तांकां येवन हांगासर तेंची परिस्थिती जाणून घेया म्हणून कितें आनी तुमी 7 जाण वचोन CMा कडेन डेलिगेशन वचोन तेंचो जो मुद्दो आहा तो तुमी 7य मांडूंक शकता मरे वचा मरे मेळा मरे त्या CMाक तेजे प्रॉब्लेम कितें ते अंडरस्टँड CMाचे प्रॉब्लेम कितें ते अंडरस्टँड करा दिल्ली वचपाक टायम आसा हांगा सरवण येवपाक टायम ना हार्डली 15 ते 20 किलोमिटर मरे कितें सो हांव डिमांड करता सरकारा कडेन अजुनूय टायम आसा 100 दीस जावंक ना अजुनूय टायम आसा फुडें मागीर कितें हेवटेन तेवटेन जालें न्हू जाल्यार मागीर तुमी पश्चाताप करतले हांव मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन मातशें आमी सगळे जाण एक जावया आनी गोंय वाचोवपाक फुडें सरया आनी सरवण कारापूरच्या लोकां कडेन रावन हें आंदोलन सक्सेसफूल करया देव बरें करूं